ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ ಏಸಯ್ಯ. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Lift your heart to the Lord, saying, "Lord, take my heart, take my entire life. म्हजें सगळें जिवीत तूं घे जेजू. म्हजी सर्व एबिलिटी, म्हजी सकत, म्हजें बळ, म्हजी जाणवाय कितेंच न्हय सोमया, पूण तुजी सकत, तुजें बळ, तुजी जाणवाय एक वर्तें देणें. हांव सगळें समर्पण दितां जेजू तुका. सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता. तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता. तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता. तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता. देवा, तुजेर हांवें विश्वास दवरला. देवा, तुजेर हांवें विश्वास दवरला. तुजेर विश्वास दवरता ते निराशी जावचे नात. तुजेर विश्वास दवरलेले निराशी जावचे ना. जावचे नात. तुजेर हांवें विश्वास दवरला. तुजेर हांवें विश्वास दवरला. तुजेर विश्वास दवरता ते निराशी जावचे नात. तुजेर विश्वास दवरलेले ते निराशी निराशी जावचे ना. जावचे नात. सर्वेस्परा तुजें मारोग म्हाका दाखय. सर्वेस्परा तुजें तुजें मार्ग म्हाका दाखय. तुज्यो वाटो म्हाका शिकय. तुज्यो वाटो म्हाका शिकय. सताच्या मार्गा वयल्यान म्हाका चलय. सदाच्या मार्गा वयल्यान म्हाका चलय. तुजी जाणवाय म्हाका शिकय. तुजी जाणवाय म्हाका शिकय. तुजी जाणवाय म्हाका शिकय. तुजी जाणवाय म्हाका शिकय. सर्वेस्परा तुजे काकुळतीचो उडास कर. सर्वेस्परा तुजे काकुतीचो उगडास कर. सर्वेस्परा तुजे काकुळतीचो उडास कर. सर्वेस्परा तुज्या काकुतीचो उगडास कर. म्हज्या तरणाटपणाच्या पातकांचो उडास धरिनाका. तुज्या तरणाटपणाच्या पथकाचो उगडास धरिनाका. सगळी म्हणा, तुज्या तरणाटपणाच्या पातकांचो उडास धरिनाका. तुज्या तरणाटपणाच्या पथकाचो उगडास धरिनाका. म्हज्या तरणाटपणाच्या पातकांचो उडास धरिनाका. तुज्या तरणाटपणाच्या पदकाचो उडास धरी नाका. तुज्या मोगान म्हजो उडास कर. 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 सर्वेस्परा तूं बरो आनी नितीवंत. सर्वेस्परा तूं बरो आनी नितीवंत. पातक्यांक तूं खरी वाट दाखयताय. पत्क्यां तूं खरी वाट दाखयताय. म्हाका पातक्याक तूं खरी वाट दाखयताय. म्हाका पत्क्यां तूं खरी वाट दाखयताय. सर्वेस्परा तूं बरो आनी नितीवंत. सर्वेस्परा तूं बरो आनी नितीवंत. तुज्या नांवा पासत सर्वेस्परा म्हाका बक्षी. तुज्या नांवा पासून सर्वेस्परा म्हाका बक्षी. तुज्या नांवा पासत सर्वेस्परा म्हाका बक्षी. तुज्या नांवा पासून सर्वेस्परा म्हाका बक्षी. तुज्या नांवा पासत सर्वेस्परा म्हाका बक्षी. तुज्या नांवा पासून सर्वेस्परा म्हाका बक्षी. म्हजो जीव सांबाळ आनी म्हाका निवार. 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 तुका हांव शरण येता जेसू. तुका हांव शरण येता जेजू. तुका हांव शरण येता जेसू. तुका हांव शरण येता जेजू. तुका हांव शरण येता जेसू. तुका हांव शरण येता जेजू. तुका हांव शरण येता जेसू. तुका हांव शरण येता जेजू. म्हजें मन आनी म्हजें काळीज म्हजें मन आनी म्हजें काळीज परीक्षा करन पळे. परीक्षा कर पळे. म्हाका पारकून पळे. म्हाका पारकोन पळे. तुजो विश्वासी मोग तुजो विश्वासी मोग म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. तुज्या दोळ्या मुखार आसा. म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. तुजो मोग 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 म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. जेजू तुजो मोग म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. जेजू तुजो मोग म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. धा पावटी सगळें व्हडल्या तळान सांगाता मेळोन म्हणा, जेजू तुजो मोग म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. म्हणा जेजू तुजो मोग म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. परतून म्हणया. जेजू तुजो मोग म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. काळजांक तावन म्हणा. जेजू तुजो मोग म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. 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 जेजू तुजो मोग म्हज्या दोळ्या मुखार. ह्या घडये आमचे दोळे दंपया सोम्या मुखार आमी समर्पण दिवया सर्व आमची त्या सभा. मागीर आमी देवी काकुळचो देस सतमंतान देवाक सर्व बापाक सर्गा आनी प्रितमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक आमच्या सुन्याक सो पवित्र ज्ञावरें करबेस समवलो अहंकार मरयेतान सलमलो. ताणें कसले ताका कुर्सार जडलो. तो मेलो आनी ताका आनी घेपलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो. सरकार सोडलो. सर पददार देव बापाच्या उजव्या बसला. थंय जिव्या आनी मेल्यांची मुसीब करूंक येतलो. सदमंता पवित्र आत्म्या कदोली पयस सभे भक्तांचो एकतार पातकांचें भक्षणें कुडीचें जिवन पळोवन ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. बाबान बरे कृपेन बरयलें सेमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती म्हजी देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयलें सेमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती म्हजी देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयलें सेमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती म्हजी देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. गायनाद्वारे आमी म्हणया ससनाच्या बापा. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताचे. आमच्या सोम्या आनी सडवंदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या परेकपणा पासून. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. ये भगवता देवा, ये भगवता बळवता, ये भगवता मारा, काकूत आमची कर. ये भगवता देवा, ये भगवता बळवता, ये भगवता मारा, काकूत आमची कर. ये भगवता देवा, ये भगवता बळवता, ये भगवता मारा, काकूत आमची कर. सर्गींच्या बापा, ह्या दिसाचे अकरेक हांव पावलां. उपकारी काळजान तुज्या मुखार रावता. आयच्या दिसा तुवें केल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. मेळिल्लो सर्व संतोश, जाल्ले अनभोग, भेटिल्लीं मनशां आनी सर्व वायट संदर्भ तुका समर्पण दिता. बोगोस म्हाका सोमया, आयच्या दिसा तुज्या मोगांत रावोंक विसरल्ले खातीर, नाका जाल्लीं उतरां म्हज्या तोंडांतल्यान आयिल्ले खातीर, बरे करचे संदर्भ चुकयिल्ले खातीर, तुज्या हाजीरपणांत रावोंक चुकल्ले खातीर. तुज्या काकुळतीन म्हाका धुवन नितळ कर आनी म्हजें काळीज तुजे शांतीन भर. सर्व म्हजी फाल्यांची खंत, भंय आनी निरासपण तुजे मुखार दवरता. म्हाका व्हांवूंक जायनातलें सर्व वजें तुजेर सोडता. हे राती तुज्या आंजा मुखांत म्हाका पारोत कर. पवित्र आत्म्या, म्हज्या मतीचेर तुजे शांतीचो स्वास सोड. उसंबळे चिंतना म्हजी थांबय. गूण कर दिसनातले घाय. न्हिदोन उठतना जिवीत म्हजें नवें कर. ह्या म्हज्या घरांत तुज्या हाजीरपणान शांती आनी विशेव आमकां मेळो आनी तुज्या आंज बडव्या मुखांत घरा भोंवतणी रक्षण आमकां दी. म्हज्या कुटुंबाची, इश्टांची, सर्व पिडेस्तांची, एकसुऱ्यांची, दुखेस्तांची आनी आयच्या राती मरण पावतेल्यांची काकुळट कर. आयची रात म्हजी निमाणी जायत तर म्हजो आत्मो तुज्या गोपांत स्विकार कर. जर नवी सकाळ पळोवचें भाग दिताय तर जिव्या भावार्थान, नव्या बरवशान आनी तुजी सेवा करतल्या काळजान उठोवंक फावो कर. तुज्या हाती म्हजो आत्मो समर्पिता. म्हज्या सोमया, म्हजी काकुळट कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र रत्न्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. येद्या व्हडा सक्रामेंता साश्टांग नमन करुया. पुर्विल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आधारया. सलवण वेच्या अस्कत विश्व बावळताचें बळ दिव्या. जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती पदवी महिमा सस्ता सस्ता एका स्थाण्या हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नावाळता. आमेन. सर्गींतावन उडो तांकां दिलोय. सुवातून तूं आसलो. प्रार्थुया. ये देवा, विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो वडा सोवे आमकां सोडलाय. तुजे सरवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना.